बाई कितें मॅटर जालो हांगा आमकां 16:31 मिनटांनी कंट्रोल रूमान फोन केलो कित्याक कॅज्युटी आनी इलेक्ट्रीक लायन कॉट फायर म्हणून. ओके. आमी इमिडिएट टर्न आवट केलो. पयला कॉला स्पॉटार पावले आमी. इवन पयला स्पॉटार पयला काजी पडलेली आसली म्हणजे दुसरें आनी वायर बी सारे मातशें लांबलेले ते आमी ते मागीर ते कट पळय करून कट मातशें थोडे केला कट केलो. आतां सद्या परत आमी कंट्रोल रूमाक कळयला मातशें कटर जाय म्हणून ते आतां धाडून दिता म्हणटा मनशाक. आतां कितें डॅमेज बी जालें आमचें कितें डॅमेज काय जावं ना ताजें तितलें कांय ना. पत्रे मातशें हे जालें तितलें व्हडलें डॅमेज ना. नांव सांग म्हायती. म्हाजें नांव रंजीत गांवकर. मागीर तो सनेल बांदेकर, आमचो परेश मांद्रेकर आनी वळवयकर आनी प्रेमानंद कामदेचे स्टाफ येयल्लो. आमी स्टाफांनी मातशें हें केलें जाता तितलें पयत्यान मातशें कापून हें केलां वयलें कापून मातशें आनी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटांनी हेल्प केलें तेंच्यांनी हें केलें.